मोदेक होत आसात ती आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय आमकां येवं, तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बोगोस आनी आमकां टाळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. नितोल निर्मलाक वारी दोंगरावेली सायबिनी Jesu lagi mag amche pasun. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाल उभी राहूया. बापसाहेबाच्या आयत्या सवापासून आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रायस आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां टाळलें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे तू कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तर्या मदें तू सदो आनी सदैव तुजो पूत जेसू. भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां काल आमेन. बुसात आतां आमी आमचे माय मारयेक मान दिवं फुलां घालतले हांव. पयलीं हे सायडीन आहा ती मागीर ती ती आनी ही. सो जाणी कोणें फुलां हाडल्यात माणसुगेन आमी सायबीण मायक मान दिवंक येवया. देवाची माये पावगी तुया आमकां. देवाची माये निर्दिगे आमकां. देवाची माये राखून दवर आमकां. देवाची माये मोजत कर आमकां. देवाची माये सांबाळ तुया आमकां. देवाची माये निवार तुया आमकां. देवाची माये व्हरती पाल आमकां. देवाची माये बुजवण दी आमकां. देवाची माये जेजू दी आमकां. जेजूचो पातलाव करूंक व्हर आमकां. देवाची माये जेजूची आज्ञा. दिसान दीस पाळूंक शिकय तूं आमकां. देवाची माये स्वर्गार व्हर आमकां. जेजू संगती बापाच्या सुखांत. देवाची माये पावगे तुया आमकां. देवाची माये निर्दिगे आमकां. देवाची माये राखून दवर आमकां. देवाची माये मोजत कर आमकां. देवाची माये सांबाळ तुया आमकां. देवाची माये निवार तुया आमकां. देवाची माये व्हरती पाल आमकां. देवाची माये बुजवण दी आमकां. आज सायबीण मायच्या जल्माचे परबेचे तयारीचे तिसरें नोवेन. हे नोवेन करूंक आज आमकां आदार दिता क्लिफर्ड आनी नाशोमा फेर्नांडीस. जे सॅक्टर ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार दितात ते जावन आसा जिना पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी कास्तेलवाडो सॅक्टर 2. आयचो आमचो विशय जावन आसा मारये भशेन बोरवाशाक साक्षी दिवया. यादनिका क्यों का दियों का मिगित के वया
A8, page number 4. देवाची वेदी सोरी हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. कुशलकाय सोदोस म्हाका भितोल्या. हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. देवाची विश्वास दवरून हांव वेता, हांव वेता, हांव वेता. तूं स्वाड मोचेर घाल, तूं विश्वासी म्हूण कोलोय. तुज्या उचित दोंगराची दोयेन आमकां वाट दाखय. आनी एक पावट सगल्यांक तुमकां देव बरी सांस दिवं. तुमकां देव बरी सांस दिवं. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, हिरवो रंग ग्रीन कलर बोरवासो कुणायता. होप आनी होच आयचो आमचो विशय. मारये भशेन आनी क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितान बोरवासो पोरजोळोंक जाय. जरी तर बोरवासो ना जाल्यार निराशीपण भितर सोदता. आनी क्रिस्तांव जिवितान निराशीपणाक जेजू सरभोंवतणी जागो ना. इश्टानो, बोरवाशाक साक्षी दिवया. आमचे माय मारयेन हेच केलें. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान अशें करूं दर एकल्याक आमकां कृपा आनी बोड मागुया. आनी उगडास करुया. कितले पावटी ल्हान ल्हान वस्तू खातीर आमी निराशी जाल्या. कितले पावटी बोरवाशाक साक्षी दिवचे सुवातेर बेजारलेलीं आमी जाल्या. देवाचें बोगसणें असल्या आनी दुसऱ्या पातका खातीर ह्या वेळार आमी मागुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया. हांव पापी सोद पदवेदार देवा, आनी तुमकां बाबा भयणो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पाप केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या सोम्या काकलूत कर. सोम्या सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. क्लिफर्ड आनी नाशोमा फेर्नांडीस देवाक दिनवासून हे मिसाचें बलिदान भेटयतात. तांच्या इंतेसावान ह्या नोवेनाच्या मिसान वांटो घेवया. आज जी कोण आपलो वाडदीस मनयतात, घोडये लग्नाचो दीस मनयतात, दुयेंत आसात, तांचे पासत आमची किरीत मागणी. कितलीं जाणां तुमचेच मोदलीं तुमच्यो खासगी गरजो घेवन आयिल्लीं आसात. ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान त्यो देवाक उबारात. जायत्या जाणांनी आपल्या पासत मागूंक लायलां. ह्या वेळार तांचो उगडास करात.
पिंपलवाडो सेक्टर 1, जिना आनी कास्तेलवाडो सेक्टर 2 रावतल्यां पासत किरीत भशेन मागुया. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स हे कोविड महामारी आड सुसूक आमकां आदार दितात. तांकां देवाची गोठाय मागुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी बागीवन नित्यांक वार मारीचे विनवणी हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणांचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवन पावलून कोरस्काराक बरयल्ले चिटीची सुरवात. कोलेसीस शारांतल्या भोगतांक क्रिस्ता सोवे विस्वाशी भावा भयणी देवाचे कुशीन जेजू क्रिस्ताचो दोरदूत पालू आनी आमचो भाव तिमोत ही चीट बरयता. देवा आमच्या बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. आमच्या मागणांनी तुमचे खातीर देवाक आमच्या सोयमा जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच आर्गांव दिता. कित्याक क्रिस्ता जेजूचेर तुमी भावार दवरलो आनी सगळे भोगतां तांय तुमी मोग दाखयलो म्हूण आमी आयकलां. स्वर्गार तुमकां बोरवासो दवरलो आसा. ताचे तावन तो भावाट आनी मोग निपजोता. स्वताचो निरोप म्हणजे शुभ वर्तमान तुमकां परगोड जालो तेन्ना ह्या बोरवेसाची खबर तुमी आयकली. हें शुभ वर्तमान आख्या संवसाराक परगोड जायत वेता. तुमचे सोवें घडलोलें तशें सगळे कडेन फलां दिवंक तें विसारत वेता. देवाचे देणें तुमी अळकलें आनी ताची नीट समजणी घेतली त्या दिसा तावन तुमचे मोदें अशें घडत आयलां. हें तुमकां शिकयलां तो एफेरास आमचो मोगाचो सहकारी, आमचो विस्वाशी प्रतिनिधी आनी क्रिस्ताचो मुणयारी. आत्म्याचे देणें तुमचे मोदें वचता त्या मोगाची खबर ताणेंच आमकां दिल्या. देवाचे उतर हे जबाब. कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आयज आनी सदांकाळ. सगळीं एकदां म्हणया, कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. हांव जाल्यार देवाच्या घरान मातोळ्या जैतुनाच्या झाडा सारको. कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. जबाब. कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. तुवें अशें केलें देखून निर्नोटी तुका दिनवासतली. तुजो मोग करतल्या मुखार तूं भोव कोनवालो म्हूण हांव परगडटलो. जबाब. कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाळ. उद्गार. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोदियांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका धाडलां. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy, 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 soy Sorvespora. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. देवस्थानांतलो काडून
जेजू सिमामाच्या घरा गेलो. सिमामाची सासू मोठ्या जोरान आसली आनी ताणें तिचे पासत ताका विनोती केली. तिचे रोडो घालून ताणें जोरात हुकूम घालो आनी तिचो जोर पडलो आनी रोखडीच उठून ती तांचो परामोस करूंक लागली. दीस दारीर पडल्या उपरांत जिन्सां भासांच्या भोळ्ळीकारान ताचे सोरशीं हाडली आनी एकल्याचेर हात धरून ताणें तांकां भोवरी केली. जायत्या जाणांवेले देंवचारूय काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण देवान मागलोलो म्हूण ते जाणो आसले देखून ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. उजवाडटूच भायर सरून तो एका एकसूर जाग्यार गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय आयलो आनी आपणाक सोडून वचो नाका म्हूण राव म्हूण ती पोरांतताली. पूण ताणें तांकां म्हणें, देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान हेरां गांवांनी हांवें परगटूंक जाय, तर ह्याच पासत म्हाका धाडला. आनी जुदेयाच्या देवस्थानांनी तो भाशण करीत रावलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखली तुका क्रिस्त. प्रितीच्या इश्टानो, तिसरे नोवेन सायबीण मायच्या जल्माचे परबेच्या तयारेचे. आनी आज हो हिरवो रंग, ग्रीन कलर आमच्या दोळ्या मुखार धरून सायबीण मायच्या जिवितांतल्या बोरवाशाच्या शेगुणाचो आमी नियाळ कोत्तेला. ताचे पासत देवाक दिनवासतेला. आनी होच आयचो आमचो विशय. माय मारये भशेन आमची बोरवाशाची साक्षी जावया. हांव जायतीं वर्सां परदेसांत शिकप करतालो आनी जायत्या जाणांनी तुमी हें अनुभवलां आसतलें. हिंव पडटा, विंटर येता, झाडाक एक पासून पान ना. पूण जेन्ना एंड ऑफ मार्च, बिगिनींग ऑफ एप्रील सुरू जाता, एक एक हिरवें पान, ग्रीन लीफ झाडाचेर येवपाक लागता. कितलो सोबीत देखावो. पयस कित्याक वचूंक जाय? आमी जायतीं जाणां शेतांत काम करपी मनशां. मार्च, एप्रील, मे आमची शेतां एके भाशेन कांय ना थिंगा. पूण इल्लोसो पावस पडलो, आपशींच थोंड किल्लोता आनी थोंड किल्लोलेले पळोवन आमी मागीर शेतान काम करूंक सुरू करता. हो हिरवो रंग, ग्रीन कलर बोरवासो दिता इश्टानो. काबार जावंक ना सगलें, आनीक बरें येवपाचें हा म्हूण. आनी हो आमचो नियाळ चालू उरूंक तुमकां एक काणी सांगता. जायत्या आदल्या तेंपा वयली काणी. त्या टायमार जेन्ना वेपार धंदो कोत्ताले, बिजनस कोत्ताले, तेन्ना उंटाचे कारावानाचेर तुजें सामोण घेवन एका जाग्यार तावन दुसऱ्या जाग्यार वेताले. आनी हे भाशेन एकलो व्हडलो बिजनसमॅन आसलो आनी तोय उंटांचेर घालून आपले सामोण वो विकपाच्यो वस्तू घेवन जायत्या सुवातांचेर भोंवतालो. ताचे बरोबर ताची उंटां आसलीं, कामदार आसले, दुसरे धाकटे धाकटे बिजनसमॅन आसले. आतां तो एका जाग्यार पावलो. आतां हो जागो एक ओरोणें आसलें, डेजर्ट. मनशान सोड, उंट बसून दिसाचे इतलें वत पडटालें म्हूण त्या वाठारान वो त्या ओरोण्यांतल्यान पासार जावंक जायनासलें. फकत क्रॉस कोत्तलोय जाल्यार रातचो वेचो पडटालो. तर एका गायडाक विचून काडटा ते सुवाते वेलो वाट दाखोवपाक, हे ओरोणें क्रॉस करपाक रातच्या वेळार. आनी हो गायड तांकां सांगता 4-5 दीस लागतले. रातचे आमी चल्ल्यार आमी दुसरे सायडीच्यान पावतले. एक दीस गेलो, दुसरो दीस गेलो, तिसरी म्हणजे रातचे ते चलतात, दिसाचे टेंट घालता, विसो घेता. 4 दीस गेले आनी आतां गायड म्हणटा पावत येयले आमी, ओरोणें क्रॉस करूंक पावले. आनी जे रातीक ते भायर लागीं लागीं पावता, गायड म्हणटा पावले आमी, थोड्या वखतान पावतले. आनी ताका जॅम येता. तो न्हिदोन पडलेले कडेन ताचे ऊंट टर्न मारता आनी रातच्या वेळार ओरोण्यांत खंय खंय पावता. जेन्ना
जाग जाता ताका आनी उजवाड जाता घोमता शेळ्ळे म्हूण. आनीक रडोन रडोन तो त्या बिझनसमॅनाक सांगता आमी ओरोण्यान शेळ्ळे, हांव नोको आतां कितें जातलें पळय तें. चड करून हिंगा उदक ना कांय ना, आमचे लागीं आहा तें उदक काबार जाल्या उपरांत आमी हिंगाच मोत्तल्या, उठांय मोत्तेली. पूण हो बिझनसमॅन तो बोरवासो सोडिना. तो म्हणटा कसलो तरी उपाय आसतलो, कितें तरी घडटलें, कोहे भाशेन तरी आमी ह्या ओरोण्यांतले भायर सोदतले. आनी तो इल्लेशें हिरवें तोंड ग्रीन ग्रास त्या ओरोण्यांत पळयता आनी तो म्हणटा ग्रीन ग्रास हा, उदक खूंय तरी आसतलें, उदकाची जोर खूंयसाण येता ती पयली जाल्यार आमी ओरोण्यांतले भायर सोदतले. तो सगळे आपल्या कामदारांक दुसऱ्या वेपार धंद्याकारांक एकठांय कोत्ता आनी ते होडूंक लागता. होणटा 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 तांकां उदकाचो आवाज येता. पूण उदकाचो आवाज उदका सरशी पावच्या वेळार एक व्हडलो फातर आहा. पोत्तून बेजार जाले, हे सगळे काम कोत्तले ताचे मनीस, दुसरे आहले पळय ते. आवयस पयलीं आमी चिंतलेले मोत्तले म्हूण, पूण आतां बोरवाश्याची एक किर्ण जागी जालेली. आतां आमी ही उदकाची वाट सोडून भायर पावपाक चिंताले, पूण पोत्तून आतां हो फातर कोहे पावतले आमी उदक खुंयचे वाटेन वेता तें पळोवंक निराशी जाले. सोडलें काम करपाचें आनी आतां बोहले थिंगा केन्ना मरण येतलें हें चिंतून चिंतून. पूण ह्या व्हडलो वेपार धंदो आहलो ताणें बोरवासो सोडूंक ना. ताणें पोत्तून तांकां हुस्कायलें आनी म्हळें पळय आमी थोकल्या जाणा आमी, पूण जरी तर हेच भाशेन आमी रावल्या आमी हिंगा मोत्तेल्या, इतलें खोडलां आमी आनी हो फातर फोडूंक जावचो ना आमचे कडेन. आनी नेटान पोत्तून इल्लेही कितें शक्ती उरलेली ती घेवन ते फातराचेर आक्रमण कहें केलें आनी तो फातर फोडलो. जोर मेवली उदकाची आनी ते उदकाचे जोरीक फाटल्यान वचून वचून ओरोड्यांतले भायर पावले. इश्टानो, जायते फावटी म्हज्या आनी तुज्या जिवितान आमी शेळण्या कही दिसता ओरोड्यांत. म्हज्या आनी तुज्या जिवितान आडकोडीचो येद्दो व्हडलो फातर उबो जाला कहो दिसता आमच्या जिवितान. आनी ह्या वेळार आमच्यान दोन एटिट्यूड घेवं येता. बोरवाशान तांकां फुडो करूं येता, ओ निराशीपणान जावं कितें जाता पळय तें अहो पळोवन रावं येता. आनी क्रिस्तांव मनीस बोरवाशाचो मनीस, बोरवासो क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितान ना, क्रिस्तांव मनशान पावल फुडें मारूंक जायना. आयच्या शुभ वर्तमानांत या, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां जेजू पेद्रूचे सासू मांयक बरो कोत्ता, जेजू जायत्या दुयेंतांक बरो कोत्ता. आतां पळयात, ही जी पेद्रूची सासू मांय जोरान भासताली, तुमकां दिसता तिका तिच्या घरच्यांनी दुसऱ्या लागीं कोणा कोणें बरी जावंक व्हरोंक नाहली म्हूण कोणी येयल्ली आसतली. थंय ती बरी जावंक ना, पूण तेंचो बोरवासो काबार जावंक ना. जेजू सरशी हाडली आनी जेजू तिका बरो कोत्तलो म्हूण तांकां खात्री आसली. हे जे दुयेंत कितले जाण येयले आनी जेजून तांकां हात लावन बरे केले, देंवचार बसुल्ल्यांक बरे केले, तांचे वेले देंवचार काडले. तुमकां दिसता तांणी आपल्या ह्या दुयेंतीक वो कित्याक तांकां दुसऱ्या कडल्यान व्हरोंक नाहले म्हूण तांकां हात लावन बरे कोच्च्याक वो तांचे वेले देंवचार काडच्याक दुबाव विरेत व्हेल्ले आसतले, पूण थिंगा बरें जावंक ना म्हूण, थिंगा तांचे वेलो देंवचार काडूंक ना म्हूण निराशी जावंक ना. जेजू सरशी हाडले आनी जेजून तांचो बोरवासो निराशीपणान बदल्लो ना, बरें केलें ह्या गोरजे वतांक. पूण आज म्हाका हे निमाणे वडीचेर शुभ वर्तमानाचेर लक्ष घालूंक जाय. जेजू पळय, हांव आनी तूं न्हू केन्नाय कितें बरें कोत्ता तेन्ना, लोक आमकां बरो कोत्ता तेन्ना आमकां थिंगाच रावंक जाय, आमकां दुसरे कडेन वचोंक ना. हे सुवातेर जेजूक वाखाणटालो लोक ह्या टायमार, कित्याक जायत्या जाणांक ताणी बरी केलेली. पूण जेजू तांकां म्हणटा, पळयात, तुमचे मदें बोरवासो उजरासलो, तुमी म्हाका वळखतात. आतां जायतीं जाणां दुसरीं आहात, तीं निर्शेल्यांत, तांकां म्हजी गरज आहा. हांवें त्या दुसऱ्या वाठारांनी, त्या दुसऱ्या गांवांनी वचूंक जाय. इश्टानो, जेजून बोरवासो उमक्याच लोकांच्या काळजान उपजयल्लो अशें ना. जाता तितल्या मनशांच्या काळजान हो बोरवासो जागो करूंक जेजून प्रयत्न केले. आयचे पयले वाचो, बागयोन पावलून कोलोस्कारांक बरयल्ले चिटींतले वाचो. आमी आयकलां नांव बागयोन पावलूचें, तिमोथीचें,
एफ्रासाचे कोण हे पयले पवित्र सभेचे फुडारी आनी ते न्हू जडी मोडी हे सायडी हे सुवातेर सावन ते सुवातेर थिंगा तावन हिंगा वेताले कितें करूंक जेजूक परगोट करूंक कित्याक जायत्या जाणांनी जेजूची खबर आयकलेली आनी ते आनीक जेजूची खबर आयकूंक सोदताले पूण कोण नाहलो एक पावटी ताका लागून पावलू तिमोत एफ्रास हे भाशेचे पयले सभेचे फुडारी दुसरे दुसरे सुवातेर वचोन जेजूची खबर सांगून आनीक बोरवासो जायत्या जाणांच्या काळजान किल्लायताले आनी आज बागेवन पावलू कोलोसेच्या लोकांक म्हणटा वाकणटा तांकां कित्याक जेजू क्रिस्ता विशीं तांची खात्री तांचो विस्वास व्हड आनी म्हणटा ह्या तुमच्या जमनीचेर बोरवासो किल्लोला तुमचे वरवीं दुसऱ्यांच्या जिवितांत तो किल्लोत वचूं माय मारयेक आमी नोमान करूंक आयल्या माय मारयेक जायते पावटी आमी म्हणटा बोरवाशाचे माय कित्याक म्हणटा काय एकूच घडणी घेवया तिच्या जिवितांतली जेजू बापा सरशी पोत्तून चडून गेलो शीस घुस्पल्या मातशे निराशी जाल्यात आतां कितें आमचें आमी समजताले जेजू संवसारी राजा जातलो आनी आमकां मिनिस्टर कोत्तलो म्हूण आतां कितें आमचें आनी थोडे जाण म्हणटाले आमी वेपार धंदो काम सोडून जेजू फाटल्यान येयल्ले आतां कितें आमचें आनी ह्या टायमार ह्या निर्शेल्ल्या घुस्पा गोंदळाक सांपडलेल्या शिसांक माय मारिया सांगाती दोत्ता तांकां बोरवासो तांच्या जिवितांतलो नपयत जावंक दिना इश्टानो पूण पयस कित्याक वचूंक जाय म्हाज्या आनी तुज्याय जिवितान अवघड मुखार हांव आनी तूं केन्नाय डिप्रेस कसो जाला घोडे माय मारयेक उलो मारला जाल्यार तिणें म्हाका आनी तुका हात दिवन ह्या अवघडायेंतलो भायर सरूंक आधार दिला आसतलो ताका लागून न्हू आयच्या दिसा थोड्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घोडे फायद्याक पडो आमच्या मेल्ल्या खातीर आमी मिसां भेटयता कित्याक आमकां बोरवासो हा अजून ती स्वर्गा राज्यान वचूंक ना जाल्यार म्हज्या मागण्या वरवीं म्हज्या त्यागा वरवीं तांकां सर्गीचें राज फावो जाल्या पुरो म्हूण हो बोरवासो केन्नाच नपयत जावंक दिनाका आमी जायते पावटी ह्या संवसारांत जियेता आसतना आळकोणी मदें बसून हो बरेपण कोत्ता हांव कित्याक म्हाका आनी तुका बोरवासो हा ह्या संवसारांत सगलें काबार जायना म्हज्या बरेपणाच्या करण्या वरवीं देव म्हाका सर्गीचे वैकोट फावो कोत्तलो म्हूण हो बोरवासो केन्नाच नपयत जावंक दिनाका इश्टानो जायते पावटी न्हू आनी ह्या कोवीड टायमार किरीत भाशेन सिर्विसेक लागून दुयेंसाक लागून आडकोडीक लागून दुडवाचे अडचणेक लागून जायत्या जाणांच्या जिवितान आरे ओरोणें कहें आयिल्लें आहा डेजर्ट कहें जालेलें आहा थोड्याच्या जिवितान मोठो फातोर कहो आडकोडीचो उबो जालोलो आहा आनी आमी नोको कितें कोच्चें तें डिप्रेशनान थोडी गेल्यात निराशी थोडी जाल्यात ह्या वेळार त्या वेपार धंद्याचो उगडास करात तो झगडटा झुजता ओरोण्यांतलो भायर सरोंक तो फोडया हो फातोर म्हणटा जरी तर ताचो बोरवासो नाहलो चितात कितले जाण आनीक ताचे बरोबर ओरोण्यांत मोत्तले आसले पळय ते वय आडकोडी हा वय खूब व्हडल्यो डिफिकल्टी हा पूण निराशीपण म्हज्या आनी तुज्या जिवितान येवचें न्हू ताका लागून हांव उपकार मागतलो आसलो ह्या वेळार जाणात तुमी आमच्या गोंयांत न्हू आतां धाकट्या धाकट्या भुरग्यां सवें हें निराशीपण दिसून येतात भुरगीं उगीच रावतात तरणाटी उगीच रावतात वाडलेली म्हूण तूं जातात आमी जाणा एक पावटी डिप्रेशनान भितरे म्हूण म्हजी आनी तुजी ह्या वेळार जबाबदारी हा कसली जबाबदारी हांवें आनी तुवें आडकोडी अनुभवल्या हांवें आनी तुवें संकश्टाच्यो घडयो अनुभवल्या पूण बोरवासो उणो करूंक ना दुसऱ्यांनी ओ म्हज्या कश्टांनी म्हज्या कितें म्हणटा रायट थिंकिंगान हांव भायर सरलां वांटुया हे अनुभव दुसऱ्या लागीं वांटुया हे अनुभव दुसऱ्या लागीं इश्टारो क्रिस्तांव मनीस बोरवासो ना काबार सगले फुडें पावल मारूंक जायना आनी शेवटाक पळयात हिरवो रंग हिरव्या रंगाची ग्रीन कलराची खबर कोत्ता आसतना हें सांगल्या बगर म्हज्यान जायना आमी आमचे कुडीक कपडे घालता
आनी बरे बरे कपडे घालता हांव बरे बरे दिसोंक. हो संवसार सोबीत सुंदर दिसोंक देवान आमकां हे ग्रीन झाडां पेडां दिलेलीं आहात, हे हिरवे दोंगर शेतां दिलेलीं आहात. आमच्या पुर्वजांनी आमचे उंटयेन ते उडयले. आयज आमी तांचो सांबाळ करूंक जाय. चिंतात तुमी सकाळीं उठले आनी कांयच म्हाका ग्रीन दिसती पडना, बेजार जालो हांव. घडी तकली किमार जातली म्हाजी. आनी फुडाराक तर अहें जालें जाल्यार म्हजी आनी तुजी जबाबदारी जावन आहा जे हिरवें जी ग्रीनरी आमचे उंटयेन आमच्या पुर्वजांनी उडयल्ली आहा ती आमचे फुडले पिळगेकूय फावो करूं. कित्याक ह्या ग्रीन कलराक पळोवन जायते पावटी म्हज्या आनी तुज्या जिवितान बोरवांचो किल्लो येता. आमची आवय बोरवांशाची आवय, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त बोरवांचो किल्लावंक ह्या संवसारांत आयलो. त्या वेपार धंदेकारान आडकोळी मदें बसून बोरवांचो सोडलो ना. थोड्याच वेळान आमचो स्वामी उण्या सोऱ्या रुपान ह्या अवतारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा हो आयचो नियाळ आमच्या जिवितान जियोंक तूं आमकां आदार दी. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी वायटाच्या आनी भिरांतीच्या काळोखांत बोरवशाची ड्युटी सदांच पेटलोली दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा एका क्रिस्तावान निराशीपण पयसावूंक वावुरतना आपल्या आनी दुसऱ्याच्या जिवितांत बोरवोसो जिवो दवरूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. मारयेच्या विणवणेंतल्यान आमच्या नागवेच्या गांवांत निराशीपण नफोत जावंक बोरवोसो परजोडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोनान आनी कालत्या कालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. दाना तयारीच्या वेळार आमी गीत घेवया C38 पेज नंबर 44. मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर रावता कशे तुजो मोग Lucas volta sorbocze, tuże se korchashele. म्हज्या भवां भयणनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या राखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीत हांव जोल्म घेतना तिच्या आंकवारपण वाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सद पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताल्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर मोहिमा वाकणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोण. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो घूट पुरगोटुया. सुमया जेजू आमी ओजोकाता आनी एकोसितले पियेता. तितलेच फावटी तूं वैभवान सोर आमी तुजें मरण परगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हें नोवेन करूंक आदार दितल्या क्लिफर्ड आनी नाशोमाची, पिंपलवाडो सॅक्टर 1, जिना आनी कास्तेवाडो सॅक्टर 2 रावतल्या सगल्यांची, आज जी कोण आपलो वाडदीस समारंभ तांची, लग्नाचो दीस मनयता तांची, दुयेंत आसात तांची,
आमच्या नागवाच्या गांवची आमचे गोंयची दयाक आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माई संगती तिचो पोती बागयोन जुसे बागयोन धर्मदुतां आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेन पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो मातशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतींत सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासुटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परबडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली सुबागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावनां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत ओत्मीक कोमिन्याचे मागणें करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र पवित्र संस्कारांत तूं सोद्दां सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. बोसा. आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतेल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. खोनवाल्या बापा बागीवंत आंकवार मारीक आमी आसमान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता. तेच आंकवार माईची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशे बोसा.
कास्तेलवाडो सेक्टर 2, पिंपलवाडो सेक्टर 1 आनी जिना वाड्यांतल्या भावंडांनो तुमकां किरीत भशेन दिनवासता, कित्याक बरे भशेन ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक तुमी आमकां आदार दिलो. किरीत भशेन तुमच्या जबाबदाऱ्यांनी फाल्यां 2 तारीख सेतेंबराची 4 नोवेन सायबीण माईच्या जल्माचे परबेचे तयारेचे आनी फाल्यां जे सेक्टर आसात ते जावन आसात सांजेच्या नोवेनाच्या मिसाक पिंपलवाडो सेक्टर 2, सांत बोले आनी माजिलवाडो सेक्टर 1. ह्या आयज जे सेक्टराचे कोण जबाबदारी आसा तांणी आजून आपलें किर्ण आनी जिविताचो प्रकाश आनी डेयली फ्लॅश व्हरोंक ना जाल्यार तांणी वचचो. दिसपट्टी तुमी जाणा हें नोवेन आमचें सांजचें मीस जाल्या उपरांत आमी मातशें एडिटींग करपाचें आहा तें कोत्तांव आनी मागीर यूट्यूबाचेर घालता. सांजचे 7 वरांचेर सुमार तें यूट्यूबाचेर फावो जाता. कोणाक मेळना तें तुमी सांगचें. नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक मेळना तांकांय तुमी सांगचें. जें कलेक्शन आमी कोत्ता ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तें दोतोनीच्या वावरा खातीर वेतले. इश्टानो, ग्रीन कलर खुणायता बोरवांसो. बोरवांसो निराशीपण पयसायता. बोरवांसो क्रिस्तांव मनशाच्या जिवितान ना. क्रिस्तांव जिवीत फुडें वचोंक खूब जोड जाता. आज जेन्ना सायबीण माईच्या नांवान आमकां एक चॉकलेट मेवतली, कुशालकायेची वस्त, तेन्ना आमी हें मनान धरून वेचें. ह्यो चॉकलेटी बा दितात तुमचेच मदलीं भावां भयणां ती हाडून आमकां दितात. आपल्या बसोत मागूंक लायला. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जेजूक घेवंक तयार जावं. जेजूक आमच्या खालसांनी शेवतना आमी गीत घेवया. D23 पेज नंबर 60. जिविताचे उदकावू पिवूंक येवचे तानेल्यारू जिविताचो उजो हावू खावूंक येवचे बुकेल्यारू जिविताचे उदकावू पिवूंक येवचे तानेल्यारू जिविताचो उजो हावू खावूंक येवचे बुकेल्यारू आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता आमचो आत्मो बुकेला तुका खावूंक हांव देता आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता आमचो आत्मो बुकेला तुका खावूंक हांव देता. तुझ्या कोपान माये
तुझ्या गोपान माये आमकां बाळगून दवर भुरगीं तोरणी सांठी सगलो विश्वास दवरून एका ताळ्यान